दिसपट्टी तोरा कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुनाची 2 तारीख 2024. जो पवित्र. प्रकाशनाचे पुस्तक 23:3-7. जो पवित्र आनी खरो ताचो हो संदेश ताचे लागीं दाविदाची चावी आसा. आमचो सर्वेस्पर पवित्र, खरेंच पवित्र. ताचे भितर कसलेंच दुबाव ना की तो पवित्र न्हू म्हणून. कसली सावळी पासून ना म्हणटा. आमचो त्रिएक देव बाप पवित्र, जेजू ताचो पूत पवित्र, पवित्र आत्मो तो पवित्र. त्या पासत चेरूब आनी सेराफीन ते वाखाणणी करतात, पवित्र पवित्र पवित्र. आनीक सगळ्या वेळार ते अशें म्हणटात. आनीक पवित्र म्हटल्यार कुशीन काडला, वेचून काडला आनीक शुद्ध आनी कसलेंच मेळना. वेस्पोर ताच्या मोहिमेंत, ताच्या पवित्रपणान तो मोहिमेवंत जावन आसा. सुटकेचें पुस्तक 15:11. आनीक इस्रायलाचो पवित्र हें आमी 29 फावटी इजायस पुस्तकाचे प्रवादीचे पुस्तकान आमी पळयता. आनीक इजायस पुस्तक आपल्या इजायसचो प्रवादी आसा पळय तो आपल्या पुस्तकान ते विजाव जे पळय शेरूब आनी सराफीम पळय देवाक ते मोहीम दिता ताच्या पवित्रपणान. तांची तोंडा पासून ती आपल्याच्या पाकाट्यांनी धांपतात, तांचे पांये पासून ते पाकाट्यांनी धांपतात. ताजे दोन जी पाकाटी आसा आनीक दोन पाकाट्यांनी ते उडटात आनीक ती देवाक वाखाणणी दीत रावतात, पवित्र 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 म्हणून. दावीद पासून राजा तो सर्वेस्पराचे पवित्रपणाची अशें तो म्हणटा. स्तोत्र 9:9 आनी 5. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणात, ताच्या पांयासोणा मुखार साश्टांगीत पडून नमस्कार करात, खरेंच तो पवित्र. स्तोत्र 22 आनीक 3. तरी देवा तूं भोव पवित्र आनी इस्रायल तुजी वाखाणणी करीत आसा तेंच तुजें सिंहासन. हबाकूक 1:12 अशें म्हणटा. हबाकूक 1:12. सर्वेस्परा म्हज्या देवा पुर्वल्या काळा युगा तावन आसा तो आनी कदींच मरना तो म्हजो पवित्र देव न्हय गा तूं. आख्या पवित्र पुस्तकान आमी पळयता ते तोच पवित्र जावन आसा. आनीक देवाचे ती आमी ते पळोवंक येता ताजो मोग तो सासणाच्या सासणाक आनीक तो पवित्र. ज्या भाशेन सुर्याची किरणां पासून पळय जी जायते भाशेचे रंग दिश्टी पडटात आनीक जेन्ना ते एकठांय जातात पळय तेन्ना सारके परजोडीत जाता. त्या भाशेन सर्वेस्पराचें पवित्रपण जेन्ना आसता पळय तेन्ना ते बाप जेजू पासून बापाक म्हणटा पवित्र बापा. आनी तुमी ताका पवित्र म्हणटले कित्याक हांव पवित्र. लेवी शास्त्र 11:40-5. कित्याक सर्वेस्पर पवित्र आनीक ताणें ताचे जी संसद आसा पळय ती पासून ती तो पवित्र करता. ताणें वेचून काडल्या पळय तांकां पासून तो पवित्र करता. आनी इस्रायल पोरजेक तो आपल्याची पवित्र जी पोरजा अशें तो म्हणटा. दुसरी सुमोर्त 7:6. तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कारलेली पोरजा. रितुमेच्या सगळ्या पोरजां मदें तुमकां सर्वेस्परान आपलें दायज करूंक वेचून काडल्यात. तो आशेता आनी आवडेता की तुमी एका पवित्र देवाचो पाटलाव करचो आनी तुमी पवित्र जावची. दुसरे कोरिंथीयांक बरयल्ली चीट 7:1. पृथ्वीच्यानो असल्यो भासावण्यो आमकां केल्ल्यो आसात देखून कुडीन आनी ओतम्यान सगळ्या खोटांतली नितोळ जावया आनीक देवाची भक्ती करून आमची पवित्रताय संपादनेक पावोया. पवित्रतायेचे संपादनेक पावूंक जाय. पासत मातेव 5:40-8 अशें म्हणटा.
म्हणटो जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप संपूर्ण तशीच तुमी संपूर्ण जायात. इनॉक, नोआ, एलायजा, आयसाया, जरमाया, एजिकियल, जुजे, दानियल हे सगळे पवित्र जिवीत जिवन आपल्याची रेस ताणें पुरी केली. देवाच्या भुरग्यानो, तांणी कशें पवित्र जेल्यार पळय तुमच्यांनी पासून तशेंच पवित्र जिवंक येता. नियाळ कर. हिब्रूचें पुस्तक 13 वोड 12. ह्याच खातीर जेजू आपुणूय आपल्या खाशा रोगतान पोरजेक पवित्र करूंक शाराच्या दारवंट्या भायर कोश्ट सोसून मेलो. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास 17 आनी 18 आनी सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान 13 वोड 1 ते 20. सोरेस परतो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.